मिगेल सिद्धांत कसो म्हणल्यार जन्मान तूं जन्म मेळ्ळोची सेव करका म्हणून जनाले जन्मान तूं कितले जनाले सेव करूंक साध्य येता तितली करका ना. आनी कसो सिद्धांत कसो म्हणल्यार एक मनशान तागेले परिस्थिती वयर गेलेली तशी ताणें मस्त रितीर आनीकय सिंपल जावका आनीकय रितीर हंबल जावका म्हळ्यार मेगेले सिद्धांत. मनशान तुमकां जाल्यार सांगता म्हणल्यार केन्ना आमी वयर वता की जिवनांत तितलें आमी तुग वचुका कित्याक जनाल सेव जनान केन्नाय सार्थकतेचें एक जीवन काडका म्हळ्यार मेगेले भावना. सार्थकत म्हळ्यार पोजिशन व्हडलें मेळ्ळें कुडलें आमी सार्थकत केलां म्हूण न्हय. आज म्हाका डॉक्टरेट मेळ्ळें ना आनी कसलें एक राजयोचो प्रोसेस मेळ्ळें तें मेगेले प्रकार तें सार्थकतेत न्हय. सार्थकते म्हळ्यार कसो म्हळ्यार आनी एक मनशाक कश्ट दूर करून आनी एक मनशाक दोळ्या उदक राबोवतलें तें काम केल्यार ताका सार्थकत म्हणचें. हांव प्रत्येक मनशाक वेदिकर आशिल्लें आनी हांगा येद्र आशिल्लें पुराय जाणां सांगता म्हळ्यार केन्नाय बिरुद बावली ताका पुराय हें करूं नकाची सार्थकते काम करायची कोण कश्टार आसा तांकां सहाय करायची तें केल्यार तें सार्थकते जालें तुमकां तें हांव सांगता.